हॅलो अँड वेलकम टू माय चॅनल द बनाना लीफ। आयज हांव करता केळ्याची कापां। केळ्याची कापां करतना हाताक तेल लावन घेवपाक जाय। ताज्यो पयलीं साली काडून घेवपाक जाय। ताज्या उपरांत अशे तरेन लांबट कापां करून घेवपाक जाय। कापां चड पातळ करची न्हू। ताका मीठ 1-2-3 मिनटां लावन दवरपाक जाय। ताज्या उपरांत हळदीचो पिठो, मिरसांगेचो पिठो हें बरें चोळून घेवपाक जाय। जाय जाल्यार आलं लसणाची पेस्ट ऍड करपाक मेळटा। एका कोट करपा खातीर हांगा हांवें रवो घेतलेलो आसा, थोडोसो कॉर्नफ्लोर, मीठ आनी थोडीशी मिरची पावडर हें सगळें मिक्स करून घेतलां। आतां हांव हें कोट करून घेता। एक एक करून सगळीं कापां रव्यान कोट करून घेता। जाय जाल्यार ह्या कापांचो शेप रावंड करून तुमकां भाजपाक मेळटा। अशे तरेन तव्याचेर सगळीं कापां घालून घेता हांव आनी थोडेशें तेल वयर सुट्टा, चडूय तेल घालना आनी ताजेर झाकण दवरून एक 5 मिनटां दवरता। ताज्या उपरांत झाकण काडून ही कापां परतून घेवपाक जाय। परत थोडेशें तेल स्प्रेड करून घेवपाक जाय आनी परत झाकण दवरून घेवपाक जाय। आतां ही अशी उबेर बरीं कापां तयार जाल्लीं आसा आमची। ही केळ्याची कापां जशीं इसवणाची कापां कशीं खूब टेस्टी लागता। तुमी नक्की ट्राय करून पळयात आनी म्हजो चॅनल प्लीज सबस्क्रायब करात। थँक यू। देव बरें करूं।